सर्वेश्वर मजा येता थंयसर मनशाचो देवानी दोनी म्हूण मानून घेता. तुका आर्गां दिता तुका वाखाणटा म्हज्या जिवितान आनीक नवो दीस तुजी कृपा आनी दया तूं फावो कोत्ताय म्हज्या आत्म्याचो तारक तुजी Mozo Jesu, moja odmiacu, tarutu, moja odmiacu, tarutu, Jesu. बरो गवळी आपल्या शिळ्यां खातीर आपलो जीव दिता. बरो गवळी आपल्या सांडलेल्या शिळ्यांक वालींनी व्हाळांनी दोंगरांनी खडपांनी कांट्या फुट्यांनी घुस्पल्ल्यान सोदूंक येता. देवा हांव तुजी शिळी म्हज्याच उतरांनी हांव सांडली, म्हज्या चिंतनांनी हांव घुस्पली, म्हज्या संवसारी दास्तींनी आनी उस्क्यांनी हांव व्हाळांनी शेणली. तुजी चडशी पयस केली हे वेळार परतून तुजेशी येता, परतून तुजे वेंगेन येता. तूं गवळी आनी हांव तुजी सांडलेली शिळी. तुजे वेगीन तुजे काकुतीन म्हाका वेगळी आमा सगल्यांचो गवळी तुजीच म्हजो जेजू आमा सगल्यांचो गवळी आमा सगल्यांचो गवळी जेजू जेजू सगल्यांचो गवळी आमा सगल्यांचो गवळी आमा
sogleto glory to glory to Jesus moso Jesus ama sogleto
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुम्ही हात उभारून Hallelujah. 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 भावन भयणो येसाने आमी नियाळ करीत आयल्या देव म्हणल्यार मोग. देव म्हणल्यार मोग. देव आमकां उलो मारता, एक एकट्याक उलो मारता. देव मोग. तुमकां दिसता देव रागान उलो मारतलो म्हूण? देव तर मोग. देव आमकां रागान उलो मारतलो? मोगान उलो मारतलो. तुम्ही तुमच्या भुरग्यांचो खरो तर मोग करतात जाल्यार तुमी भुरग्यांक रागान उलो मारतली वा मोगान उलो मारतली? मोगान उलो मारतली. पूण थोडी पावटी भुरगीं मोगान वय म्हणनात. कांय पावटी भुरगीं अरे सायमनाची मामी म्हणटा सायमन बाबा म्हणटा. सायमन कान कान मागीर एक देस्को घालचो पडटा. पूण देवूय बी मोग. देव म्हणल्यार मोग. फादर देव भुरग्याचो मोग करता आनी आमी सगळीं देवाच्या घरान देवा मुखार आमी सगळीं भुरगीं देवाची. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पण देवाचो मोग देवाक होय म्हणून आमकां आसूंक जाय बाबार्थ. कितें आसूंक जाय? बाबा. बाबार्थ. जे मनशाक देवाची बाबार्थ ना, जे मनशाक देवाचो ताळो आयकूंक येतलो जाल्यार ताका बाबार्थ आसूंक जाय. जायते वस्तुऱ्यो जायते उलो मारतात. हो ताळो कोणाचो? मामीचो, डॅडीचो, भयणीचो, बाबाचो, नानाचो, नानीचो, माशेना गेलो, तितीना गेलो. हो ताळो बी आयकूंक जाय. पूण देवाक होय म्हणपाक आमकां आसूंक जाय बाबार्थ. देवाक होय म्हणपाक कितें आसूंक जाय आमकां? बाबार्थ. बाबार्थ. आनी हो तो बाबार्थ जर आमकां आसत जेजू क्रिस्ताचेर कितें घडटा तें पळोवया आमी. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. भाग्यवन पावलो रोमकारां बरयल्ली चीट 10वा विसूर ओळी 9 हांगासर कितें मेळटा तें पळोवया आमी. Corinth. रोमन्स 10 वर्स 9. मातशें रावात, सगळीं उक्ती करात, बायबल उक्ती करात. पेज नंबर 2048 वर्स 9. Corinth. जेजू सोबी म्हूण तुज्या तोंडान उच्चारून तूं वळखून घेयशी आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो म्हूण काळजान तावन भावात दोशी जाल्यार तुका तारण मेळटलें. जाय जाणां अशीं मेळटात. हांव जेजूच्या भावात दोता म्हणटात. पूण जेजू देवाचो पूत म्हूण भावा सोत मानना. जेजूचें नांव आपल्या ओंठांनी उच्चारनात. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवन जालो म्हूण सोत माननात. अशें मनशाक थारोन ना. पूण आमकां तारण मेळपाक खरें जेजू तुमी तोंडान उच्चार, ओळखून घे आनी जेजू मेल्यान रोज जिवन जाला म्हूण काळजांतान भावार्थ दवरल्यार कितें जातलें? आमची थारोन जातलें. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी एक भयण म्हाका सांगूंक लागली हांव सोत मानता जेजूचेर. पूण जेजू देवा पूत म्हूण न्हू. जेजू एक बरो मनीस. जेजू एक बरो मनीस म्हूण हांव सोत मानता. जेजूचे हांव सोत मानता. जेजू देव म्हूण न्हय. जेजू एक बरो मनीस. ह्या मनशाक तारण ना. जेजू देवाचो पूत. जेजू मेलो आनी जेजू जिवन जालो म्हूण हांव काळजांतान सोत मानता आनी म्हज्या ओंठांनी उच्चारता. तेन्ना आमकां सोडून मेळटा. वतून हें पळोवया आमी 10 वर्स 4.
पूण क्रिस्तान समोर सपाटणेक पावयली आनी आतां देवाचे दयालेचे नितीवंत भावार धरतल्या समेस्तांक मेळटा. दवरतल्या समेस्तांक हे भावातची देणे मेळटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पावडीनो जायती पावडी घोवाक लागून बायलेक थारोवन मेळटा. कोणाक लागून? घोवाक लागून कोणाक थारोवन मेळटा? बायलेक. जायते पावडी बायलेक लागून घोवाक लागून बायलेक मेळटा. जायते पावडी आवय बापायक लागून भुरगीं बऱ्या रस्त्यार पावतात. देखून जायते आमच्या गोंयच्या बायलांक सांगता हांव, गोडे बोटीचें काम करता, कोणी परदेसान आहा कोणी तांकां थंयसर मेळना. थोडे आमचे सावदी अरेबिक आसता, फादर केन्ना काय मिसाक वचून दिसता, पूण फादर मीस ना. कितलीं वर्सां जातात मिसा ना. 2 वर्सां जाल्यार 2 वर्सां रावतात. कितें करूं फादर? पूण हांवें बायलेक सांगलां, दिसाक 2 लेकून मिसां जाल्यार 2 मिसां वच. एक म्हजें आनी एक बायलेचें आनी एक घोवाचें. म्हणटरी पावड न्हू जायते बडे बायलांक लागून आयज आमी मागणें येता सगळो लोक येवपाक शकना. आयज आमी हांगासर आयल्या कोणाक कितें पावपाक जाय, कोण पावयतलो? देव पावयतलो. हालेलुया, हालेलुया. पयत पुस्तकान एक दादलो मेळटा, तो सैनीक. उक्ते कुरात Act of Apostles, chapter 16, verse 31. verse 31. दुर्मंताचो इतिहास 16वा आवेसूर वडी 30 पेज नंबर 2006. verse 31. ताणें ताका सांगलें, सोम्या जेजूचेर भावार दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. सोम्या जेजूची भावार दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. पूण बाबा न्हू जायते बाबडे आमच्या शेजाऱ्यां खातीर मागूंक जाय, आमच्या घरान दुसऱ्या हातांचे खातीर मागूंक जाय, आमचे बरोबर दुसरो लोक वावर करता तांचे खातीर आमी मागूंक जाय. कित्याक म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक कितें मेळटा? तारण मेळटा. मुखार जायते पावटी भावात म्हणल्यार न्हू बेश्टोच मागोन काबार करता आमी. भावात म्हणल्यार मागोन काबार जायना. भावात म्हणल्यार तुवें हे भावाता खातीर देवान भावात दिला तो तुज्या कोन्यांनी तुवें दाखोवंक जाय. जेम्स चॅप्टर 2 verse 19. जाकोबाची चीट जेम्स चॅप्टर 2 verse 19. देव एकूच म्हूण तूं सत मानताय मू बरें करताय. देवशारूय तशेंच सत मानतात आनी भिरांतीन कडकडटात. पावणू आमी देवाची भावार दवरता आनी देवचारूय बी देवाची भावार दवरता. देवचारा भितर आनी आमचे भितर अंतर कसली? देवचारूय बी देवाची भावार दवरता. पूण देवचार मनीसय बी देवाची भावार दवरता. पूण देवचाऱ्या भितर आनी मनशा भितर अंतर कसली? डिफरंट कितें तें म्हणल्यार हें देवचार देवाची भावार दवरता. देव कोण तो जाणा पूण बरें करिना. कितें करता? वायट करता. आमी देवाची भावार दवरता आनी वायट करता जाल्यार कोणा बरोबर गेले आमी? देवचा बरोबर.
पूण आमी देवाची भावार्थ दवरता म्हणून आमी दवरता तो भावार्थ आमच्या कोन्यांनी आमी दाखोवंक जाय, जियेपाक जाय. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 17. भावार्था विशीं अशें घडटा, कन्यो नात जाल्यार भावार्थ मेलो जाता. सजमले न्हू. हांव घरान देवस्थान कोत्ता, हांव घरान ही सगळी मागणी कोत्ता, पूण हांव म्हज्या घरान म्हजो भावार्थ जियेना. हे भावार्थाक लागतली फळां हांव घरान म्हज्या जिवितान दिना. तेन्ना हो भावार्थ कितें जालो? मेलो. हो भावार्थ सुकलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. जाल्यार भावार्थ म्हणल्यार कितें? भावार्थ म्हणल्यार कितें हें आमी पळोवया. भावार्थ म्हणल्यार कितें तें हिब्रू चॅप्टर 11 वर्स 1. हेब्रेवांक बरयल्ली चीट 11वा विसूर वळी 1. तो भावार्थ म्हणजे कितें? देवान बासायल्या दानांची आमी वाट पळयतना भावार्थ म्हणल्यार कितें? देवान बासायल्ल्या दानांची आमी वाट पळयतना भावार्थ आमकां ह्या बरवशान थीर करता. आनी मागीर आनी आमकां दिश्टी पडल्यान त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता. पावडी न्हू, आजून जायत बडो आजून संवसार इतलो बरो सुदरलो ना. कितल्या जाणांनी कोविड-19 कोरोना व्हायरस म्हण ताका पळयला? कितल्या जाणांनी पळयला? कोरोना व्हायरस म्हणटा कितल्या जाणांनी पळयला? तो पळोवपाक तुवें लॅबोरेटरी वचचें पडटलें. पूण ह्या दोळ्यांनी तो आमकां दिसती, पूण कितल्या जाणांक बरो भोंवता पूण कोणाक खबर? देवूय बी आमकां दिसती पडना. देवूय बी आमकां दिसती पडना. पूण हो देव सगळे सुवातेर, सगळ्या बरोबर, सगळ्या वेळार आसा म्हूण हांव कितें कोत्ता? सत म्हणटा. एक सबाब न्हू, एक आमच्या तरणाट्याक, यंग मॅन, मे बी 35 years old, रातची एटॅक आयलो. आनीक देवा तूं पाव म्हणपाक हुस्कार येना. हॉस्पिटलान व्हेलो, एक मेल्लें मोडें कशें व्हेलो. आनी दोतोरान सांगलें ताका कांयच ना ताका. आनी सोडलो बाबड्याक. इतल्यान ताची आवय, ताची मामी, देवाची मातशी भावार्थ दवरपी, ती वयता आसतना एक बायबल घेवन गेल्ली. आनी कांय ना, देवा कडेन सगळें आहा म्हण लागली. आनी असो बायबल घेतलो आनी दोतोरान सोडलो ताका. आनी हो बायबल घेतलो आनी तूं म्हणालो जिवीत आहा. कितें आसा? जिवीत आहा. आनी हो बायबल घेतलो आनी ती ताचे चेस्ट प्रेस करूंक लागली. आनी देवाक आर्गां येता आनी हो बायबल दवरून ती ताका ताची चेस्ट प्रेस कोत्ता हांवें हुस्कार पोतून आयलो. आनी ती जशी बायबल तेजी धुवन प्रेस कोत्ता तेन्ना सगळीं तिका हांसतालीं. ही बायल कितें जाल्या? मातशें तो मेला आनी ही आतां कितें कोत्ता? बायबल धरून इतल्या लोकां हुशीर जेजूक आर्गां येता, वाखाणटा आनी तो प्रेस कोत्ता बायबल धरून आनी पोतून. पूण तिचो सादो भावार्थ दिसो नासलो म्हणून भावार्थ दिसो ना ती वस्तू आमकां कितें जातात? भावार्था वरवीं दिसती पडटात. आनी बट जाय ती एक काणी सांगतात. हांव नकळो तुमी केन्ना आयकल्या जाल्यार,
गांवान खंय पावस पडनासलो आनी आदे लोकांक पावस म्हळ्यार एकदम गरजेचो. अशी बांयो सुकताल्यो, शेतां सुकतालीं, लोक उदका हिंगा थिंगा धांवचे पडटाले बांयचेर. पूण सगळो लोक खंय पावसा खातीर मागणें करतालो. कित्या खातीर मागणें करतालो? पावसा खातीर खंय मागणें करतालो. आनी होय लोक खंय पावसा खातीर मागणें करूंक वयर दोंगरार गेलो. आयज आमी सगळीं या आनी पावसा खातीर कितें करुया? मागणें करुया. आनी पावसा खातीर मागणें करूंक गेलीं. पूण सगळो लोक गेलो. जाय पडटा आमगे न्हू हें फेरयें भोंवल्या भशेन आमगे हें फेरयेन भोंवल्या भशेन. चल तो वयता देखून हांव वयता. खंय वयता रे? कित्याक खंय आयला रे? आपरी खंय गेल्लीं खंय ना कितें हाडलें? कांय ना. वेता आसतना खंय एकटूच बायल सत्री घेवन गेली. एकटीच बायल वेता आसतना कितें घेवन गेली? सत्री घेवन गेली. आनी तिका हें चाललें खंय आगो तूं हें सगळें वता काय सत्री कित्याक घेवन आयला? ना म्हणाले आमी सगळीं आयल्यात न्हू. कितें करूंक आयल्यात? आयज पावस पडपाक जाय म्हण मागणें करूंक आयल्यात न्हू. आनी आयज आमी सगळ्यांनी भावार्थान मागणें केलां पावस पडटलो. देखून हांवें कितें हाडल्या? सत्री हाडल्या. आनी खरेंच खंय मागणें जाल्या उपरांत घसघशीत पावस पडलो. भाव न्हू भावार्थ म्हणल्यार धाकटी धाकटी वस्तू त्यो व्हडल्यो न्हू. कित्याक भावार्थ देवाची देणें. उक्तें करात उक्तें करात. ही खबर भाग्यून पावलो एफेसकारां बरोवन सांगता. एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 8. एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 8. भावार्थ म्हणल्यार देवाची देणें. पेज नंबर 2120. कारण देवाची. एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 8. कारण देवाच्याच दयाळेन भावार्था उदेशी तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. ती तुमीच केल्या प्रयत्नांचो फळ न्हय पूण देवाचे फुंक्याचे देणें. ओके. कारण देवाचे दयाळेन भावार्था उदेशी तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. ही तुमीच तुमची प्रयत्नाचो फळ न्हय पूण देवाचे फुक्याचें देणें म्हळ्यार आमचो भावार्थ. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हणून भावनीनो भावार्थ देवाचें देणें. भावार्थ देवाची देवान आदी आमच्या पुर्वजांक जाय जाणां दिलें तें. पूण आतां कितें जाता त्या वगडायत वेता. भावार्थ आयज साणत आसा. भावार्थाचें जिवीत व्हडलें न्हू. भावार्थाचें जिवीत व्हडलें न्हू. आयज बेश्टें चडशें जिवीत जालें आमचें आर्टिफिशियल. पूण आमच्या गांवचो भावार्थ वाडचे खातीर आमी कितें करूंक जाय? मागूंक जाय. घरान भुरग्यांचो भावार्थ वाडचे खातीर सांगाताक मागणें करूंक जाय. पळयात लूक चॅप्टर 22 वर्स 32. लूक चॅप्टर 22 वर्स 32. पूण तुजो भावार्थ धनवडना जावंक हांवें तुजे पासत मागणें केला आनी तूं म्हजे थंय परत येतोच तुज्या भावाक गोड कर. बाबडी न्हू आयज जायते बाबडी आमचो भावार्थ हालता. भावार्थ हालता. भावार्थ धोलता. पेद्रूचोय बी भावार्थ हाल्लो पूण परतून पेद्रून हो भावार्थ साणूंक दिलो ना.
कित्याक ही देवाची देणे आनी पावटी फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 5 वर्स 8. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 5 वर्स 8. भगीन पावलू तिमोथाक बरयल्ली चीट 5 आवेसूर वळी 8. कोण आपल्या सोयऱ्या दारांचो अदीक करून आपल्या गोश्याचो सांबाळ करिनात जाल्यार तांणी भावार्थाक सोडला आनी ती एका ऑन भावात्याक परस पास्ट. ओके, हे भावार्थाची जिवीत तुज्या घरान, तुजे समुदायन, तुज्या वाड्यान आसूं फावो. भावार्थाची जिवीत तुज्या घरान, तुजे समुदायन आसूंक फावो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. थोडंच योगीच रावया आनी आमचो भावात वाडय म्हूण मागुया. दोन्ही एकाच मोनान, एकाच भावार्थान आमी हांगासर एकठांय जाल्या. हे वेळार आमचो भावात वाडय. भावार्थान केल्ली मागणी स्विकार कर. भावार्थाचे फुलीर भावार्था खातीर जीव दिवंक आमी तयार. सूर्यकास मोना आमच्या सोम्याक मोगा Kurchagnoma Ide turi bore gotaya disa Ide turi rakon rauta Kursumyak moga Kuryanoma Suryekas mona Amcha somyak moga Urchagnoma Ide turi bore gotaya disa Ide turi bore rakonnasa Ursumyak moga Aiskurianoma. सिसांनी जेजू कडेन मागलें, सायबा आमचो भावात वाडय. सायबा आमचो भावात वाडय. हे वेळार आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया. सायबा आमचो भावात वाडय. घरकारा खातीर माग, घरकान्नी खातीर माग, भुरग्यां खातीर माग. आयज घरांनी व्हडली व्हडली वस्तू आसात, नाका ती वस्तूय आसात, पूण भावार्था वाटेन आमी सगळीं गुरेस जावचे सुवातेर गरीब आनी गरीब जायत वेता. घरान भावार्थाची जिवीत सांडलां, भावार्थ आनी भावपण सांडलां. दुनिया आमचो भावार्थ वाडय.
आयज आमच्या घरांनी ओन भावार्थी जिवीत वाडवत आसा, काळोखाची जिवीत वाडवत आसा. दुनिया हें जिवीत आमचें चडूय बेवदिकायेचें जिवीत वाडटा, बेमर्यादेचें जिवीत वाडटा, रागा द्वेसाचें जिवीत वाडटा. दुनिया पाव आमकां. सगळें जेसू आव्हानीसूर मोजे एवढे पासून बोरबासो चिदनाशा हांव समोर पिता सोरू तुज्या हातांत. जेसू जेसू सगळें जेसू सगळें जेसू आव्हानी सूर म्हजें आव्हानी सूर मोजे आवडे पासून मोजे आवडे पासून बरबसो बरबसो चितनाशा चितनाशा हांव समोर बिता हांव समोर बिता सोर तुज्या सोर तुज्या तुजेच खुशी तुजेच खुशी आवाज जाग्या आवाज जाग्या तुजेच खुशी तुजेच खुशी आवाज जाग्या आवाज दुनिया वेळार उबारता सगळ्या आमच्या तरणाट्याचें जिवीत कितलें मजबूत जिवीत खुशाल जिवीत. पूण हो संवसार फटयता, हो संवसार काळें आसा तें धवें म्हूण दाखयता आनी धवें काळें करूंक सोदता. हे तरणाट्याची आशिर्वाद सोऱ्याची पिडींतली सुटका, काळोखांतली सुटका हे संवसारान हांव जेजूचो आनी जेजू म्हजो. सोऱ्याची वाट सोड, मोवालपणाची वाट सोड आनी तूं वाट सोद आनी जिवीत, तूं वाट सोद आनी जिवीत मुळे वाटेन चल. दुनिया हे वेळाचो आशिर्वाद आमच्या आमचे नर्सींग पिडीन आशिल्ल्या बारांत चिरलेले. दुनिया आमचे वडपण आमचे दुडूक रेसकाय आमचे घर आमचो राग वखसणे ना दिनासतना सगळें हे वेळार तुका आवडटा ती स्वीकार कर. सोम्या उमटाव सोम्या बरे बाय जिवीत मोजे कुटुंब वडतो दुडूक
येसूर तुका ओमता सोमिया सोमिया ओमता सोमिया ओमता सोमिया मोरे बाय जीवित मोजे मोरे बाय जीवित मोजे मोजे कुटुंबासून मोजे कुटुंबासून Gorbani Pak Moji Esur tuka umta Esur tuka umta Tujis kushi Tujis kushi Awasaya Awasaya Zagya Tujis kushi Tujis kushi Awasaya Awasaya Zagya ओगेपणान आमकां देवाक समर्पण करुया कालत्या चल्ल्या काळजाक फाफ चल्ल्या मनाक तो केन्नाच पाट वळो न्हय हे वेळार दुनियेची नदर मार दुनियेची नदर मार तो तुजी आनी म्हजी मागणी आयकता Book of Psalm 116 verse 1 God hear our prayers God hear our prayers देव आमची मागणी आयकता देव हे वेळार म्हजी मागणी आयकता God hear our prayers God hear our cry and our pain and our shame हे वेळार देव आमची लॉस आमचे दूख आमचे खोश देव आयकता सगळी आमची मागणी आमच्या भावा भयणीचे हुस्के आनी कोती परदेशान आसुल्यांक बोटीचेर आसुल्यांक दुसऱ्या देशांनी आसुल्यांक हे वेळार हांगासर कडेन येवंक मेळना ती आमच्या भाव भयणांक दुन्याक उबारून म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. मोगाळ माये, तुज्या पुतां खातीर शेदुवां खातीर विनंती कर. नमान मरे उरले सर्वीस por Ostremare tu sudo, ansudo sapu Gesù, bagin mai de bace mai, ama bavengati vidikor, atamcha manencha vada. Amen.